जी रॅली तुम्ही काढला ती कित्या खातीर काढली आसा? ॲक्च्युली भारतीय जनता युवा मोर्चानी रॅली काडिल्ली आसा हर घर तिरंगा, जो ह्या दिसांनी आमचो नरेंद्र मोदीन 13, 14, 15 जो संकल्प केल्लो आसा हर घर तिरंगा. सो त्या हातून आमकां ह्या विका भितर एक भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा कुडचडे आमकां द लिडरशीप ऑफ आमचो आमदार निलेश भाई काब्राल हांच्या हातून आमी ही रॅली काडिल्ली आसा. सो ही रॅली आतां अशी वचून आमच्यान सोंडा पंचायत कवर करून मागीर ह्या परत रान भरून परत कुडचड्यार झडपी आमी पोरू पळयता हर घर तिरंगा जो आहलो तो नारो आहलो सगळ्यांनी पाळ्ळो, पूण जेन्ना 3 दीस जाले सुद्दां वर्सभर ते खंय तरी कोणाल्या घरार बाकी कडेन दिसून येयले. ह्या वर्सा तुमी कितें कंडिशन घालतले? ऑफकोर्स ते तशें उरपा जायना. ते तितले दीस जाले 15 ऑगस्ट जालो, मागीर सगळ्यांनी काडपाचें आपल्याचें सगळ्यांत जितलें लायिल्लें तशी त्या प्रमाणे जबाबदारी आसा प्रत्येक नागरिकाची. तेणें काडपाक जाय आनी खंयी जर तो फ्लॅग असो तसो पडपाक जायना, खंयीच हें जावपाक जायना, मिसयूज जावपाक जायना. हें सगळ्याची नागरिकाची आपल्याची जबाबदारी आसा. त्या तरेन प्रत्येक नागरिकान सगळें सारकें काडपाचो, त्या टायमार बी आपली जबाबदारी पार पडपाक जाय. मॅडम तुमी हितून भितर सहभागी जाल्ले आसा रॅलींक भितर, कितें सांगपाक सोदता? This BJP Yuva Morcha is organizing this rally, Tiranga Yatra. It is in order to celebrate our Independence Day. Our MLA is not there because he had some urgent work, but all the youths, we had a lot of participation. So all the youths also came for this rally along with Yuva Morcha Nikhil Shirodkar. सरपंच, तुमचे एरियेक भितर जे फ्लॅग जे आसा, जे हर घर तिरंगा लायिल्ले आसा, खंय तरी दिसून येता. ह्या फावटी तुमी सरपंच म्हणून कितें इन्स्ट्रक्शन दितले लोकांक? ते उरपाक जायना म्हण? उरपा जायना ना 15 हें मागीर उरता. ओके ना, ज्या प्रमाणे आतां आमी हो जो 3 दिसांचो हर घर तिरंगा हो जो आमी प्रोग्राम सेपरेट करता, तेन्ना त्या हितून आमकां एक आमदारान सुद्दां आमच्या काल मिटिंगेन सांगलेलें आसा की हो 3 दिसाचो फ्लॅग 15 तारीख उपरांत मागीर उरपा जायना अशें म्हणून आमदारान एक सजेस्ट केल्लें आसा. त्या प्रमाणेच आमी फॉलोअप केलेली. निखील, आमी पळयता युवा मोर्चान गेल्ल्या वर्सा काडलो, ह्या वर्साक रॅली जी आसा ती काडली आसा. कशे पद्दतीन जे आसा ऑर्गनायझेशन कशें केल्लें आसा तुमी? युवा मोर्चान ही वार्षिक पद्दतीन रॅली काडिल्ली आसा भायर तिरंगा यात्रा म्हणून. तातूंत सगळे तिरंगाच घेवन बायक घेवन आसताले. गेल्ल्या वर्साय खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आमकां. ह्या वर्सा खूब बरो मेळ्ळा. अरावंड 150 सुमार बायक पळयता आसतली. बरें चल्लां युवा मोर्चाचें काम कुडचड्यार खूब बरें जालें. नमस्कार. देशाची आन बान शान हो आमचो तिरंगा आसा आनी ह्या तिरंग्या खातीर अनेक जवानांनी आपल्या जिवनाचें बलिदान दिलें आमच्या देशा खातीर. आनी हो तिरंगा खंय तरी आमचो एक स्वाभिमान, अभिमान आनी ह्या हितूंतल्यान आमी वागतात. आमी पळयता गेल्ल्या वर्सा साकून भारतीय जनता पक्ष ह्या तिरंग्याच्या स्वरुपान हर घर तिरंगा हो नारो दिलो आनीक गेल्ल्या वर्साच्यान सक्सेसफूल असो हो तिरंगा प्रत्येक घराक लागलो, प्रत्येक इमारतीक लागलो, प्रत्येक सरकारी कार्यालयाक लागलो. आयज आमी परत एकदा होच नारो आयकता भारतीय जनता पक्षाच्या युवा जे मोर्चा आसा तेंचे हितूंतल्यान. भारतीय जनता पक्ष कुडचडेचे युवा मोर्चाचे अध्यक्ष निखिल शिरोडकर तशें ते सांगात्यांनी हांगा गेल्ल्या वर्सा प्रमाणे ह्या वर्सा सुद्दां रॅलीचें आयोजन केलें आनी ह्या रॅलीक तेंच्यांनी एक संदेश दिल्लो आसा हर घर तिरंगा. आनी ह्या हितून भितर वांटो घेतलो आसा CP जो आसा आमचो कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचो प्रसन्ना भेंडे, तशेंच जस्मीन ब्रागांचा नगरसेविका, तसोच झडपी जो सिद्धार्थ गांव देसाय हेंच्यांनी सगळ्यांनी सहभाग ह्या रॅलीक घेतलो. अशा वेळाक जेन्ना इन गोवान तांकां स्पेशली विचारलें की हो जेन्ना हर घर तिरंगा जेन्ना लागतलो तेन्ना हो काडप केन्ना, कारण हो प्रश्न करपाचें साहजीक आहलें. कारण गेल्ल्या वर्सा जे तिरंगा घराघराक लायिल्ले ते काही घर जीं आसा, काही दुकानां जीं आसा त्या दुकानांनी 1 वर्स जालें अजून पर्यंत दिसून येता. म्हणटकीर आमच्या तिरंग्याचें, ज्या तिरंग्या खातीर जवानांनी आपलें बलिदान दिलें, ज्या तिरंग्या खातीर इतलें रगत साणेचें पडलें, असो तिरंग्याचो खंय तरी अपमान जावपाक जायना. आनीक हो तिरंगो खंय तरी सुरक्षीत 15 ऑगस्ट जाले नंतर हो सुरक्षीत काडून आपल्या घरांक दवरपाचो असो संदेश हो तुमी दितले काय ना हेंवूय तांकां विचारलें. तेन्ना सगळ्यांनी सांगलें आसा की तिरंगा जेन्ना लायतात आनी आमच्या इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तेंच्यांनी सांगलें आसा की तिरंगा लायल्या नंतर जेन्ना 15 ऑगस्ट जातलो तेन्ना तो सुरक्षीत रित्या काडून तेज्या तितल्याच अभिमानान तो काडचो अशेंय तेणी म्हणलें आसा. म्हणटकीर आयज भारतीय जनता युवा मोर्चा तशेंच जें काम करता कुडचड्या भितर हें खरें तो वाखाणे जोगी आसा. पूण तिरंग्याच्या संदर्भात सुद्दां हर घर तिरंगा हो लागपाक जाय आनी अवश्य लागपाक जाय. पूण लागले नंतर तेजी जबाबदारी काडपाची तितलीच प्रत्येकान घेवपाक जाय. हेंवूय इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां सांगतात. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.